स्पेशली जी डिफरंट टायपची डिसऑर्डर्स असतात त्या भुरग्यांक लागून. फॉर एक्झाम्पल ऑटिझम असता, ADHD असता, तांकां खूब हायपर एक्टिविटी आसता. ती भुरग्यां हांवें कडेन कंट्रोल करपाक जायना भुरग्यांक. सो ते कशें करपाक जाय, तांकां कशें रेग्युलेट करप, तांकां मुखार सगळें कामां हेल्प करपाक कशी हेल्प करपाक जाय तें सगळें आमी उरता. सो हांव ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट. सो आमी ऑक्युपेशनल थेरपी, स्पीच थेरपिस्ट, जांकां कोणाक स्पीच डिले आसता, उलोवपाक त्रास जाता, लायक कम्युनिटीन गेले की बयसो जाता, एक उलोवपाक कळना, मिक्सअप जावपाक कळना. सो तांकां कशें शिकोवपाक तें आमी सगळीं वांगडा मेळून काम करता. सो रिहॅबिलिटेशन सेंटरा भितर मल्टी डिसिप्लिनरी टीम अशी काम करता. तितून भितर फिजिओथेरपिस्ट, ऑक्युपेशनल थेरपी, स्पीच थेरपी, स्पेशल एड्युकेटर, हेची सगळ्यांचीच गरज जाता. सो सध्या हांवें ओपन केला एज अ ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट, बट स्लोली मागीर तांकां इनकॉर्पोरेट काणकोणान फर्स्ट टायम. आनी कोणाक अशें ना, काणकोणचे लोक सगळे मडगांव वता. सो तांकां ट्रॅव्हलिंग इश्यूज जाता म्हणून ते वचनासतना रावता. ते घरात आसा सगळे. आनी कारवार बी असले ना सेटअप ना. कारवारचे लोक सगळे मडगांव वता. सो हांवें चिंतलें की हांगा कारवारच्यान बी बरें जातलें आनी आमच्या काणकोणाकय बरें. हांव देव मल्लिकार्जुनाक आनी गणपती कडेन मागता बरें जावं म्हणून. आनीक लोकांक मडगांव जावं कारवारच्यान ताजे हांगा येता पेशंट घरा कडेन, जावं हांगच्यान ते मडगांव वताले. पूण ताका तें पयस नाका, आपल्या गांवचे गांव आपण उरलें. आनी म्हणून ताणें ह्या भुरग्यांक धंदो हांवें सांगता कसो आदार जाय तितलो हांव दिता. आमी बबेशा आहा, आमगे चेअरमॅन आसा. आनी आमगे म्हाका चड व्हडपण कित्याक की आमगे चेअरमॅनान आज रेस्टॉरंट जावं खंयचेय शॉप उगडें पडलें तें डावन पडलें ना, वयर गेल्ले आसा. म्हणून हे चेअरमॅना हातान ताणें आज उद्घाटन केल्लें आसा. आनीक अशी तागे बरबडाट बरी ताका शेव दिवपा खातीर ताका आरोग्य देवान बळो दिवन आनी बरी बुद्धी दिवन आनी हुशार भुरगे, थंड सारके भुरगे म्हणटा आनी एक ताका आमी जागो दिल्लो आसा. आनी ते बरोबर सोल्युशन म्हाका दिसता. आनी फुडले तागे आवय बापायक एक मान मेळटलो की आपल्या भुरग्याक ताणें शिक्षण दिवन तें आपल्याक खंय तरी नांव दवरलें अशें मान मेळटा. त्या खातीर हांव ताका देव बरो कर म्हणटा आनी ताका बरे भशेन चल म्हणटा.